सोगली बिरवूया. मिसाची संभ्रमणे सुरवातेक गायन घेऊया. 8:28 8:28. आयचे मिसांत आमी मागतले उगडास करतलो मिंगेल तेवजोस फेर्नांदीस हाच्या वतल्या खातीर 2 वर्सां आदीं देवान ताका आपयलेलो आतां स्वर्गीचे सूख मागया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमचे सुमये जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमची सवे आसूं. मोगाच्या भाव भयणींनो, मारिया माय आमचे सोर्गींचे आवयचे जल्माचे परबेक आमी तयार जाता. आयज त्रिधुमांचो पयलो दीस. आयचो सेवा धर्माचो विशय जावन आसा मारिया माय मनशार जावन आनी जिवीत राखूंक गोवाय. मारिया आमची माय दुसऱ्याच्या बरेपणान जियेली. काना गांवांत अकोल न्हवऱ्याची लॉज तिणें वाटायली. आपणाक विसरून आपले मावशे भयणीचें तिणें पयलें चिंतलें. जेजू स्वर्गार वेतोच शीस भियोन आसल्यार तांकां सांगात केलो. हे तरेन ती मनशार जाली. जेजूक जल्मा काडून जिवीत तिणें राखलें. आयज ती आमकां सगल्यांक देख दिता. हे संवसारांत जियेतना आमचे मदलीं जायतीं जाणां कुसव्यांत रिगलोल्या भुरग्याक मारून उडयतात. मनशाचे खूब दामून दवरतात आदीं. हे पोरी दिल्लें जिवीत होगडायतात आनी मनशा लायेन जिवूंक विसरतात. मारिया भाशेन दुसऱ्या सवे मनशाक जावूं आनी जिवीत राखूंक हे मिसाचे भेटेन आमकां कृपा मागुया. बाबा आनी भयणालो, आयज सायबीण मांयच्या जल्माचे परबेक हो त्रिदू आमी सुरू करता. आनी ह्या त्रिदवांत तुमी सगलीं खुशालकायेन आनी बाबरतान वांटो घेतिल्ले आसले. पूण ह्या मारेकाक पिडेक लागून तुमच्यांनी तें जालें ना. पूण आमी हे सद्दां त्रिदवांच्या दिसांत आमच्या वेळ्ळेच्या दर एका भावा भयणीचो उगडास करतलो. खेरीत हे मिसांत आमी तुमकां वांटो दितले आनी आमच्या काळजांनी तुमी सदांच आसतले. तर आयज सायबीण मांयच्या त्रिदू सुरू करतना आमी मागता सायबीण मांयचे मजतीन जेजून आमकां सगल्यांक वायटा विघ्नांतली निवारूंक, आमचे वयलें दुयेंस पयस करूंक आनी आमकां सदांच राखूंक आनी सांबाळूंक. सायबीण मांयची भोक्ती सदांच आमकां एक व्हडलें देणें. सायबीण मांयचे भोक्ते वरवीं आनी तिचे वरवीं आमी जें कितें मागता तें आमकां मेळटा. तर आयज हे सायबीण मांयचे परबेक तयार जातना आमी मागुया तिचे गूण आमच्या जिवितांत हाडूंक. आमी तिचे भाशेन जिवंक आनी बापाची खुशी करूंक सदांच आमी आमच्या जिवितांतल्यान जेजू दुसऱ्याक
तुजे पुरी सायबीण माय जेजू आमकां दिलो आख्या संवसाराक दिलो तर हो जेजू आमकां सोगल्याक बेडूंक आनी आमचे जिवितांतल्यान बरे जिवितांतल्यान हो जेजू आमी सदांच दुसऱ्याक दिवंक ताची गवाय जावंक आमी आयज केली भाशेन हें देणें आमकां जण्याकडल्यान मागुया आनी हे मिसांत वेळार आमी फावो ते परी वांटो घेवंक आमी जायत्यो चुकल्या जेजूक गवाय दिवंक ना आमचें जिवीत जेजू बाबतीन सायबीण माय भाशेन जावंक ना परतेंच आमी दुसऱ्याक पयस केल्यात जेजूतान ताका आमी पयस दवरल्यात तर ह्या सगल्या पातकांच्या वेळार आमी दूख धरून कांतिकाय बोगसणे मागुया हांव पातकी सत्सुविधा देवा आनी तुमकां बाबा वळिलो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता मनाची तोंडार चालून वायट नदरांतल्यान बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासून बागेंत चोराक जावंक वारवारी सगल्या दुदांक आनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा वळिलो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता सर परबेदार देव आमची कातून करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावं आमेन सुमया काकूत कर सुया काकूत कर क्रिस्ता काकूत कर क्रिस्ता काकूत कर सुमया काकूत कर सुया काकूत कर प्रार्थुया काकूत सारा देवाक आमी भोव ओस्कोत भुरगीं तुजी देखून आयच्या दिसा तुज्या पुताचे आवयचो उगडास पडटना तिचे विनवणेन आमच्या अस्कोतायेंत आमकां बोड दी म्हूण आनी आमच्या खोटेपणांतली आमकां सोडूय म्हूण तुजे लागीं आमी विस्वासान मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता वरवीं जो पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेतान राज चलयता देवा सासणाच्या सासणाक आमेन बायगोन पावलून कोरीतकारान बरयलोलें पयले चिटीवेलें वाचप बाबा भयणांनो तुमच्या फायद्याक हांवें सांगलां तातूंत आपोलोचें आनी म्हजें एक उदाहरण करून दिलां बरयलोलें आसा तितलें सांगालात हे मुन्नेचो उगडास दवरात कोणेंच गर्वान बरोवन एकल्याचो पाटलाव करून दुसऱ्याची बेपरवा करची न्हय तर हेरावून तूं व्हड म्हूण तुका कोण धरता तुजे कडेन दुसऱ्या कडचें घेवंक नाशिल्लें कितें आसा आनी तुवें तें घेतलां जाल्यार घेवंक नासलेले भाशेन तुजी बोडाय कित्याक होय तुमी दादोशी जाल्यात तुमी ग्रेस जाल्यात आमचे विणें तुमी राजवट चलोवंक पावल्यात बरें तुमचे बरोबर आमी राजवट चलोवंक पावच्याक तुमीच खरें रायपण जोडलेलें म्हाका जाय आसलें आमा दोन दुतांक देवान निमाणो वर्ग दिलासो दिसता आमी मोन्नाचें फर्मोण पडलेल्या मनशां परी जाल्या होय आखे रोचणेक मुणगे देवदूतांक आनी मनशांक एक तोमासो कसो आमी जाल्या क्रिस्ता खातीर आमी पिशे पूण तुमी क्रिस्ता सोवे शाणी आमी ओस्कोत पूण तुमी शक्तीबून तुमकां अभिमान पूण आमकां बेमान ही गोडी पुरयान आमी बूक आनी तान सोंसता विंगळे भोंवता आमी मार खाता गोरदार आमकां ना हातपाय जोडोवन आमी कश्टवता आमचेर शिराप घालता पूण आमी पोत्तो आशिर्वाद घालता
दुमाळो आमकां दितात पूण तो आमी सोंसता, आमची निंदा कोत्तात पूण आमी बरेपणान उलयता। आनी आयज पुर्यान ह्या संवसाराचो कचरो आनी सगळ्या मनशांचो मेळ कसो आमी जावंक पावल्या। तुमकां लोजेक घालून कुणें हांव तुमकां बरयना, पूण म्हजी भोव मोगाचीं भुरगीं कशीं तुमकां सोयनारार हाडून हें बरयता। खरेंच तुमकां क्रिस्ता सवें हजारांनी गुरू आसले जाल्यार पुर्यान तुमकां जायते बापूय नात, कित्याक क्रिस्त जेजू सवें शुभ वर्तमाना उदेशी हांवेंच तुमकां जल्म दिला। देवाचें उतर हे देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी। आपणाक उलो मारतेल्या सोमेस्तान सर्वेस्पर सदांच लागींच आसा। आनीक एक फावट म्हणुया, आपणाक उलो मारतेल्या सोमेस्तान सर्वेस्पर सदांच लागीं आसा। सर्वेस्पराच्यो वाटो सगळ्योच प्रमाणीकपणाच्यो आनी सगळ्यो ताच्यो पोरण्यो मोगाच्यो। आपणाक उलो मारतेल्या सोमेस्तांक खऱ्या मनान उलो मारतात तांकां सर्वेस्पर सदांच लागींच आसा। जबाब: आपणाक उलो मारतेल्या सोमेस्तांक सर्वेस्पर सदांच लागीं आसा। आपल्या भक्तांची खुशी तो कोत्ता, ताचें बोब आयकता आनी ताका निवारता। आपल्या इश्टां सर्वेस्पर राखून घेता, पूण सगळ्या नश्ट्यांचो तो वसूम कोत्ता। जबाब: आपणाक उलो मारतेल्या सोमेस्तांक सर्वेस्पर सदांच लागीं आसा। म्हज्या तोंडान सदांच आसूं सर्वेस्पराची वाखाणणी आनी ताच्या पवित्र नांवांची सगळ्यो रोसना स्तुती करूं सासना। जबाब: आपणाक उलो मारतेल्या सोमेस्तांक सर्वेस्पर सदांच लागीं आसा। उद्गाराक सगळीं उबीं रावया। सोमी म्हणटा, वाट सोत आनी जिवीत हांवूच, कोणूच बापाशी वचना बगर म्हजे विणें। सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं। तुमचे सोबे आसूं। लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान। महिमा तुका आसूं। एका सोनवारा दिसा जेजू शेतांतल्यान वेता आसतना ताचे शीस कोणश्यो तोडून आनी त्यो ताटार मुड्डून खाताले। कांय फारिसेवांनी तांकां म्हणलें, सोनवाराचें करून वचो तें काम तुमी कित्याक करतात? आनी जेजू जाप दिवन तांकां सांगलें, दाविदाक आनी ताच्या सांगाताक आसुल्ल्याक भूक लागली तेन्ना ताणें कितें केलें तें तुमी वाचूंक ना? तो देवाच्या घरांत गेलो आनी ताका आनी ताच्या बरोबरच्यांक खावंक सोद्या नासली, पूण फकत यात्रिकांनी खावूं येताले ते देवाक भेटयलोले उंडे ताणें केले। हें तुमी वाचूंक ना? आनी ताणें तांकां म्हटलें, तर मनशाचो पूत सोनवाराचोय धनी। जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे। मोगाल भयणी भावांनो,
आयच्या सेवा धर्माचो विशय मारिया माय मुनशाळाय आनी जिवीत राखून घोवाय. हो विशय नियालता आसतना म्हाका एके वस्तोरेचो उगडास जालो. मी सिंधुताय सपकाल हे नॅशनल अवॉर्ड विनींग मराठी चलचित्र एके वस्तोरेचेर आदारलोलें आसा. पिंपरी मेघे ह्या महाराष्ट्रांतल्या वाठारांतले एके वस्तोरेचेर तें आसा. सिंधुताय सपकाल तिचें नांव, पूण सोमाज तिका सिंधुताय सपकाल म्हणून नासलो, चिंदी म्हणटालो. आनी चिंदी म्हणजे आमगे कोंकणी भाशेन आमी म्हणटल्या एक भानशिरें. ल्हानूच आसतना हे वस्तोरेक तेच्या आवय बापायन लग्न केलोलें, पूण भुरगें पोटांत आसतना तिच्या घोवान ताका रस्त्यार उडयलें. भीक मागून हाका थंय ती आपलें पोट भरताली. आनी एक दीस हे आपल्या जिविताचे कोश्ट नियाळून ती जीव दिवंक वेता. आनी जीव दिवंक गेल्ले कडेन ती एका कातलोल्या झाडाचें रूख पळयता. ह्या रुखाक एक कोंबरी फुटलोली आनी जेन्ना ही कोंबरी त्या रुखाच्या मुळाक पळयता तेन्ना तिच्या जिवितांत एक नवो बरवोसो उदेता. आपल्या पोटांत आसलेल्या भुरग्याचो जीव सांबाळूंक ती भावुतली म्हूण आपल्या मनांत येवजिता. तिचे भाशेन जायतीं भुरगीं समाजांत भीक मागतालीं. तांचे सगळें तिचे काळी सुरसुरता आनी ह्या भुरग्यांक आपले वेंगेत एकठांयता. चिंदी म्हणटालो समाज तिका आज एक अनाथाची आवय म्हूण पाचारता. मोगाळ भाव भयणांनो, समाज हे वस्तोरे सगळें दारूण जालो, पूण ही वस्तोरी आपल्या जिवितांत मनशाळाय आपणायता. ती न्हूच आपल्या भुरग्याचें जिवीत राखता, पूण दुसऱ्या भुरग्यांचें जिवीत ती राखूंक प्रयत्न करता. दर एक आवय जावन आसा मनशाळी आनी तशें जिवीत दिना. हेंच मारये सगळें आमी पळयता. मारिया एलिझाबेथीच्या गर्भेसपणाचे कोश्ट पळोवन तिका आदार दिवंक धांवून वेता. आपल्या पुताच्या कोश्टांनी ती ताका सांगात करता. एके तरेन आमी म्हणूं येता मारिया मनशाळायेची येता. तशेंच आमच्यान म्हणूं येता मारयेन जिविताकूय मान दिलो, कित्याक देवाच्या पुताक तिणें आपल्या कुसव्यान सांबाळलो आनी ह्याच पुताक तिणें वाडयलो. देवूय मनशाळ तसोच जिवीत दिनार. उत्पत्तीचें पुस्तक जरी तर आमी उगडलें जाल्यार सुरवातेकूच आमकां अशें मेळटलें, जंयसर कांयच नासलें थंयसर देवान वेगवेगळें जिवीत दिपसयलें. हे तरेन देव जिविताचो धोनी जालो, जिविताचो राखणदार जालो आनी जिवीत वाडयणार जालो. जेसूय म्हणटा, हांव आयला ह्या संवसारांत तो तुमकां जिवीत दिवचे खातीर आनी पूर्णपणी तें जिवीत मेळचे खातीर हांव आयला. मोगाळ भावा भयणांनो, देवान हे जिविताची राखण करूंक त्या खातीर आमचे घोराबे रचल्यात. म्हणटूच आमचे घोराबे जिविताची राखण करतले पायणे जावंक जाय, न्हय मरणाचे काशाव. Our families have to be the cradles of life and not coffins. पूण आमी कितें पळयता? आयच्या समाजांत आमी नदर मारली जाल्यार घोराब्यांत गोरपाट, एबॉर्शन, निरोध वापरप, कॉन्ट्रासेप्टिव्स, जाणट्यांक वो पिडेंत आसलोल्यांक इंजेक्शन दिवन मारप. आमी ताका म्हणटा युथेनेसिया. तशेंच दुसरे तरेची ओनीत जिविता आड आमी पळयता. मनशाक एक वोस कशी लेखप, वो मनशाक कोयर जाल्ले भाशेन लेखप. तशेंच ओपांगूळ मनशाचे होग माडोवप. तशेंच वायट उतरांनी एकामेकाक पाचारून तांच्या जिविताचो मान उबोवप. गरीबसाणीक सांपडलेल्यांच्या हाल उपद्र्यांचेर विसर घालप. हें जिविताचे आड वेता. असलें जिवीत आमकां मनशाळी आनी तशेंच जिवीत दिनार करिना. मोगाळ भाव भयणांनो, जिवीत आमी कित्याक राखूंक जाय? कित्याक पयले सुवातेर
हे जिविताचो दोनी जावन आसा देव. दी ऑथर ऑफ लायफ इज ओनली गॉड. दुसरे सुवातेर दर एक जिवीत जावन आसा पवित्र, कित्याक हे जिवीत देवाच्या हातांतल्यान आयला. अ लायफ इज होली. आनी तिसरे सुवातेर फकत देवाच्यानूच ह्या संवसारांतलें जिवीत सोंपोवं येता, कित्याक जिविताचेर दोनीपण फकत देवाकूच आसा. द डोमिनियन ओवर लायफ इज ओनली वीथ गॉड. तर मोगाच्या भाव भयणांनो, हेच आयच्या वाचपांनी आमकां मेळटा. आयच्या पयल्या वाचपान तर आमी नदर मारली जाल्यार आमी पळयता वा घेवन पावलो कोरिंतकारांक बरोवन असो म्हणटा, तुमी आमचे सोबे मनशाळायेन जिवंक ना, पूण आमी तुमचे सोबे दारूण जाले ना, पूण आमी तुमचे सोबे मनशाळाय दाखयली. जाल्यार शुभ वर्तमानांत जेजू फारिसेवांक दाखोवन दिता, मनशाचें जिवीत कायद्या परस अदीक व्हरतें. कायदे मनशा पासत केल्यात, मनीस कायद्या पासत करूंक ना. तर आयच्या दिसा कसलो संदेश आमी आमच्या जिवितांत घेतल्या? 3 संदेश हांव तुमच्या दोळ्या मुखार दवरूंक सोदतां. पयली सुवातेर जिविताची आपुरबाय करूंक आमी शिकुया. द कल्चर ऑफ लायफ म्हणटात तें आमच्या जिवितांत आमी आपणावया. म्हणजे कितें? आमी आमच्या आनी तशेंच दुसऱ्यांच्या जिविताचो मोग करूंक शिकुया. एकामेकाची मोगान सेवा करुया आनी जिवीत वाडोवंक उपाय घेवया. हाका म्हणटात आमी जिविताची संस्कृताय, जी बागेवन सुवां पावलो दुसऱ्यान आमच्या जिवितांत पसरावंक आपणाक उलो केलो. दुसरे सुवातेर वायटाचेर निशेध मारुया. कसल्या वायटाचेर? कल्चर ऑफ डेथ. जी संस्कृताय जी चाल जिविता आड वेता, ती संस्कृतायेचेर हांवें आनी तुवें निशेध मारूंक जाय. देखीक सोरो पिवप, गुंगी वखदां घेवप, मोटर गाडी फास्ट चलोवन आपलो जीव रिस्कार घालप, ही जावन आसा मोर्नाची संस्कृताय. आयज आमी बागेवन मदर तेरेसाचो उगडास करता. तिणें खोरायेन आपल्या जिवितांत मनशाक रस्त्याचेर उडोवप, एबॉर्शन करप, गोरपाट करप एक वायट म्हूण खोरायेन निशेध मारलो. असल्या वायटाचेर तुवें आनी हांवें आमचे प्रवादीक ताळ्ळे जागोवंक जाय. आनी तिसरे सुवातेर वायट वागणूक सोडून दिवया. कसली वागणूक? कल्चर ऑफ थ्रो अवे. म्हणजे कितें? मनशाक एक वस्त कशी लेखप. आमच्या घराब्यांनी आमी वस्त हाडटा, तिचो वापर जायसर आमी ती आमचेशी दवरता आनी उपरांत वापर जायना तेन्ना आमी ती भायर उडयता. पूण ही चाल, ही वायट चाल आमी आमच्या घरच्या सोबे, हेर मनशा सोबे आपणावंक जायना. कितें भाशेन आमच्या जाणट्या आवय बापाय सोबे, शेपाय शेमाय सोबे, ओपांगोळ मनशा सोबे ही चाल आमी आपणावंक जायना. तांकां एक डिस्पोजेबल आयटम कसो आमच्या जिवितांत आमी आपणावंक, तशी वायट वागणूक आमी आपणावंक जायना. पवित्र सोबेची शिकवण आमकां सांगता, मनशाचें जिवीत सदांच मोलाचें उरता. कितलेंय तें ओपांगूळ जावं, कितलेंय तें जाणटें जावं, सदांच जिविताचें मोल आसा तशें उरता. तर जेन्ना आमी हे तरेन जियेतल्या तेन्ना दुसऱ्या सोबे मनशाळ आनी जिवीत राखपी आमी जातले. तरी आमी सभेटेन भाग घेतना हीच कृपा आमकां चड एकल्याक आमी मागुया. उबी रावया. भगवान भयणालो, आयचे दिसाक जायती मागणी, जायत्यो कुशो आनी जायते आमच्या काळजांत आसा. ते आमी मागण्यांतल्यान सायबीण माईचे मजतले आनी जेजूच्या नांवान सर्गीच्या बापा मुखार उबारया. फारिसेव आनी दोन शास्त्री फकत भायल्यो चाली रिती आनी कायदे पाळटात. मनशाल काळीज तांकां नासले.
आमचे ओत्मीक फुडाऱ्यांनी आपले पोटचे सोबे दोयाल मोगाल जावन देवाच्या उतरांत आसलोलो मनशालायेचो चोरो तांकां दिवून तांकां बापाचो आदार मागुया. माय मारिया दुसऱ्यांच्या उस्क्यान बोलवली. गोडचेवंतांक आदार दिवप मनशा लोस्तरी. आज मारये भाशेन गोडचेक सांपडलेल्यांचो हुस्को धरून जोण एकल्याच्या मनीसपणाक मान दिवन आनी जिविताचे सेवेक सोदांच आयती जावन बापा लागीं मागुया. आज आमी कोलकाताची सांत तेरेसाचो उगडास करता. आपल्या जिवितांत मनशालायेक आनी मनीस जिणे तिणें व्हडलो जागो दिलो. कोविड-19 वरवीं निर्माण जाल्ले परिस्थितींत आमी एकामेका सोबे मनशाल जावन तांचे गरजेक पावून पिडेवंतांक पेकोडी मेळून आनी ही पिडा बेगीनूच पयस जावन बापा लागीं मागुया. इल्लो वेळ ओगी रावन आमची जोड एकल्याची खासगी मागणी ह्या वेळार बापा मुखार उबारया. भोव मोगाळ बापा, इतले सुपूर्ण आयन तुवें सायबीण मायक रचली. तिचेच वरवीं आमकां जेजू दिलो. ह्या खातीर आमी तुका दिन वाचता. बापा, आयज आमी तुजे लागीं ही मागणी घातल्यान, ही खालतिकायेन आमी ती घातल्यान. सायबीण मायचे मजतीन आनी जेजूच्या नांवान ती आमी तुज्या मुखार उबारल्यान. ती शार्ती पावय आनी आमकां जोण्यातल्याक राख आनी सायबीण मायचे गूण आमच्या जिवितांत आपणावंक आमकां करपा दी. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. बेटुनीच्या वेळार काय घेवया. C30. म्हज्या बाबा आनी भयणांनो, ह्या आमचें बलिदान सोर परबेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाक्या पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पोर मानून घेवं. देवा आमच्या सर्गीच्या बापा, मुरीस जाल्ले तुज्या एकल्याच पुतान आंकवार मारितान जल्म घेतना
तिच्या आंकवारपण इबाडूंक ना, पूण विचित्र तरेन तें पवित्र केलें. आपणे घेतिल्ल्या मनशा सोयबा वरवीं आमकांय आमच्या पातकांनी निबारून तो पवित्र करूं आनी अशें आमची भेटवणी तुका मानता तशी जावं. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमची सोबी आसूं. तुमची सोबे आसूं. आमची काळासा उबारूया. आमी ती सर्वेस्पराक उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक खातीर वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पोरबेदारा आनी सासणाच्या देवा, सोर काडी आनी सोडताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. भोवमान फावो आसलेले निती आंकवार मारीक आमी नमान करतना एका तड्यान आमी तुका वाकणटाव, तुका बोर निताव, तुजी किर्ती परगोडटाव. आपल्या आंकवारपणाची बोट बी सांबाळून पवित्र आत्मेचे कुरपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आबोय जाली आनी सासनीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो. तो जेजू क्रिस्त आमचो सुमी. ताचे उदिशीन देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दरबार तुजी तर मोहिमा वाकणटात. तांची सांगाती आमच्याय ताळे वेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोस मरोन सोंसूंक बेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपले शिसांक दिलो आनी मोडलें. हो तुमी सोम्यास घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची. तेच परी जेवण जातच ताणें कावस घेतली. तुका नव्यान दिन वाचला ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोम्यास घेयात आनी आतले पियेयात. ही म्हज्या रगताची कास. नव्या आनी सासनीक कराराचें रगत. पातकांचें बक्षण मिरच्याक तुमचे पासत आनी सोम्यास मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करा. जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो ओंडो आनी सरवणीची काव तुका समर्पिता. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा समेस्ताक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास. फ्रांसीस आमच्या बागून बापा, फिलिप नेरी आमच्या गुळे बापा,
आनी सगळे यात्रिकी फोरक्या बरोबर तिका पयती मुखार पडले पुनोचनपणाचो बरगोस्तूर मेल्या ते आमच्या सगळ्या गोडच्याची ह्या पिडेक लागून सुकून गेल्ल्याची तांची काकूत तांकां अंतुश्रेश्ठ गतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें पळसरीत मुखामोट पळोवंक फावो आमा सुमेस्तांची ह्या वेळी भोंवतणी सांभळल्याची वेल्ले गांवांत रावतल्या दुरेका कुटुंबाची काकूत कर म्हूण तुजे लागीं माग आकबर मरे त्या मनीस सांगाती पागून सेत मारयेचो पती पागून दुमनुता पागून सुहेबाज पागून फ्रांसीस शावेर आनी सोड खाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भोगत्यां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां भाग तांच्या संगता तुजी मोय मागोवंक आमकां फाव कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पावल त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता ता जेजू पवित्र आत्म्याचे एकपणान सोरपोरवेदार बाबा सोरबंदर आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा बाबा आनी भयणालो देवान आमकां रचल्यात आनी ताणेंच आमकां जिवीत दिलां आनी हें जिवीत देव सांबाळटा देव राखता तर आयज जेन्ना जिविताचेर आमी नियाळ करतना आमची जिवीत देवान राखूंक आनी सांबाळूंक आनी आमी सगळीं एकाच देवाची भुरगीं कशीं एकामेकाच्या मोगान एकामेकाचे सेवे चाकरेन जिवंक आतां आमी सगळीं बराबर त्या जेजून शिकयलें मागणें म्हणुया आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राय जावंक येवं तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडो गिराय आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्याऱ्यांक शिका तशी आमची पातकां बगूस आनी आमकां तारणेक पडूं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार सर्वेस्परासुर वायटांतले आमकां निवार दया करून हे जिवितांत सावस्काय आमकां दी स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोरमोणा राजत क्रिस्ताच्या जेण्याक आमी बरवशान रेखतांव तर आमकां तुज्या दारका कृतीन सोर पातकांनी सुटोय आनी सोर आकांतांनी वाटाय कित्याक राजवटी पोटवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणा सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर उलय पूण तुज्या पवित्र सोबीच्या भावार्थाचेर दीस घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तुका शांती दी आनी तुज तिका एकवटान सांबाळ सो जियेतान रातभर चलयताय सासणाच्या सासणाक आमेन सुम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सगळे आसूं तुमची सवय आसूं एकामेकाक खुशालकायेन शांती दिया देवाची शिरी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकलूत कर देवाची शिरी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकलूत कर देवाची शिरी संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी हो आसा जिवो जेजू देवाचो पूत हो जेजू ह्या वेळार आमच्या काळजान येता ताका घेवंक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुबाग सगळ्या धर्माची तुजें म्हाका फावना पूण तेच्या पात्रांत म्हाका भलायकी मेळटली म्हज्या जेजू हो पवित्र संस्कारान तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां सगळ्यां परस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्याक शेवूंक हांव आशेतां ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजान हें म्हूण हांव मागतां म्हज्या काळजान तूंच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता तुजे सोशिल्लो कोड सरूंक कधीच म्हाका निर्मू नाका आमेन
प्रार्थुया. भोग कोण वाड्या बापा भाग्योत आंकवार बारेक आमी आयज मान दिताना तुवें आमकां सर्गीचे जेवणान दादोशी केले देखून आमी सोजोच बरी जाल्या आनी विस्वासान तुका आतां उलो मारता. तेच आंकवार मारेची देख घेवन तिचे वरवीं आमकां भाव जाल्ल्या सर्वंडाराची भोक्तीपणी चाकरी करूंक आमकां करपा दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूच्या नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सौम्य असो. सर परवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर सगळ्याचेर आपलो आशिर्वाद घालून आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार